आज आमचे एक बरी टीम वर्क अशी आसा. खऱ्या अर्थानी जी अशी जाऊं जाय आशिल्ले म्हणून हांवें पयलींच म्हणलें की आमी खुबशे दीस हांवें वाया घातले, कित्याक थंय ज्या जाग्यार हांव आसलो थंय म्हाका तें चड तेजे उलोवपा नाका. पूण थंय भितरच खुबशी स्ट्रगल करपाक पडटा, खुबश्यो गजाली आसता, वसत थंय आसता तसल्यो कांय गजाली. पूण जेन्ना आपलो ब्रॉड मायंड म्हणटा अशें विचारान जर फुडें वचत मनीस आनी बरें करपाची क्षमता घेवन वचत जाल्यार खंयचेच कितेंच जेन्ना तेका दारां म्हणटा अशें बंद उरनात. म्हणून म्हणटा तुमी जे धाडशी पावल मारतात, बरें कार्य करतात, तुमी एक आव्हान जें घेतलां की युवा पिढीनी फुडें सरपा जायी, काम करपा जायी, तुमी अशेंच रावा, अशेंच फुडें सरात. म्हजे सायडीनी सीएमाचो तुमकां पाठिंबो आसतलोच, पार्टीचो पाठिंबो आसतलोच, आनी तेज्या भायर हांव तुमकां उतर येता म्हजो संपूर्ण पाठिंबो तुमकां आसतलो. कसलेय कार्य कितेंय सांगात तुमी म्हाका आसतलो. काल सुद्दां हांवें म्हणलें की आयज कार्यक्रम खूब आसतात, चालू आसतात, पूण हांवें म्हळ्यार युवा पिढी करता कार्यक्रम करता म्हणटकीच ते हांव घेवन बसना की बसपाक शकत ना की म्हाका केन्ना सांगलें ना. हांव कसलेय तुमी केन्नाय कसल्याय कामाक उलो मारलो जाल्यार हांव आसतलोच, कितें बरें काम करता तुमी आनी बरें कामा खातीर प्रोत्साहन दिवपा खातीर येवपाकच जाय. आयज सगळे जे जे हांगा पंगड येयलात, म्हाका दिसता 17-18 कितले पर्फॉर्म करून गेलात, 17 जाणांक सुद्दां तेंचे कला गुणांक म्हणल्यार खंय तरी अशें आयोजन जावप म्हणल्यार खरें जे कलाकार आसात तेंचे कला गुणांक जर वाव मेळटलो जाल्यार कोणी तरी अशें आयोजन करपाक जाय. सांगता आसतना इतलेंच सांगता, मडगांव युवा मोर्चान प्रत्येक क्षेत्रान वचपाचें, ह्या टॅनोवराक म्हणजे प्रत्येक क्षेत्रान वचपाचे प्रयत्न केला. तो जावं सामाजीक क्षेत्र जावं, तो जावं कलेच्या दृश्टीन क्षेत्र जावं, तो जावं कलाकारांक वाव दिवपाचो जावं, किंवां खंयी खंयच्याय क्षणाक कोणाकूय खंयच्याय जनतेक कितेंय आसलें तरी तांची समस्या आयकून घेवप, तांचेर तोडगो काडप, इतले पुरते न्ही तर प्रत्येक समाजांतल्या प्रत्येक प्रोग्रामाक आमी प्रत्येक विशयाक हात घालपाचो प्रयत्न केला. कितपत आमी तातूंत पास जाल्या किंवां नापास जाल्या हे घडये जनता ठरयतली, पूण घडये हांव ह्या दामबाबाच्या मडगांव हे मटग्रामा हातूंत आज सांगता की मडगांव युवा मोर्चा हो गेल्ल्या 3 वर्सांक गेल्ल्या कितीसेक वर्गांक इतलो जागृत आसा. आनी सर हांव तुमकां सांगता की मडगांव युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते अशे आसात जे हरशी घडये दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएंसीन तांकां फक्त ओपोजिशना कडेन सामनो करचो आसतलो, पूण आमकां हांगा खूब जाणां कडेन सामनो करचो पडटा. तरी आसतना आमचे मडगांवचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते इतले स्ट्रोंग आसात की ते आजुनी खंयच्याय कामाक तोडो दिवपाक तयार आसता. सर सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच की आज तुमी उपमुख्यमंत्री आसात, पण आमचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते जर तर खंयचेय काम घेवन तुमचे कडेन आयले, केन्नाय आयले, जाल्यार तुमचो तांचेर सदांच आशिर्वाद दवरचो आनी तुमचो तुमी तांचो सदांच हात दिवचो. इतलेंच मागता तुमचे कडेन.